आनी हांव तुमकां फुडल्या कॅमेऱ्यांतल्यान दाखयता कित्याक फाटलो कॅमेरा बरो ना बरो हे म्हणटा ती कॅमेरान दिसना म्हणून आमकां दुदाक आयले बाटल्यो घेवन कितल्यो आयदनां बी जायना हालून हालून दूद सगळें पडटा रस्तोभर बाटल्यो बऱ्यो गुड्ड्यो लायल्यो ह्या पोतयेन घातल्यो इट्ट गेले पाव घेतले आनी कितें करूं बाबा बाजारान बी सगळें काम करून येयलें हांव बाजारान रिचार्ज जाय आसलें 2 दीस जाले मोबायल बंद पडलेलो मागीर कसो व्हिडियो सोडपाचो तुमकां आनी आतां म्हणून बनूच आसलो तेणे म्हाका चालू बी करून दिलो तो भुरगो बरो सगळ्या कामाक फोंड्या धांवूंक जायना आनी माशेलान आपल्याच्या गांवानू कितें मोडूंक जाय पयशे जेवली काय भुरग्यानो हांव जेवलेंच ना आज इल्लें जेवलें आनी धांवून येयलें दुदाक येवचें पडटा घरा कडल्यान चलून जायना आतां हळू हळू चलता म्हणसर 4 जालीं म्हाका